बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. एक घडी बरी आज सकाळीच्या वेळार आमकां समी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. कीर्तनांत 28:8 ओळी 1 म्हणटा गी, सर्वेस्परा आमच्या सुम्या कितले वर्ते नांव तुझे सगळ्या पृथ्वीर, मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारलाय. आज ह्या सकाळीच्या वेळार म्हाका तुवें परतून उठोवन तुजी महिमा पळोवंक तुवें म्हाका योग्य केलाय. सुम्या जेजू सगळी रात तुवें म्हाका राखोवन वेलाय. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा 3 वाजता. तुझे उतार म्हणटा की प्रभाव चॅप्टर 16:3 मान्य पुस्तकांत 16व्यान 3री वळी म्हणटा, तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. आज जे कितें काम आसा तुझे सर्वेस्पराच्या अधीन कर. आज सगळे तो चलोवन व्हरतलो आनी तूं सुफळ जातलोय. तूं कितें करूंक वेताय, खंयचें काम हाता घेवंक आसा, खंय वचूंक आसा, आज कितें चिंतून दवरलाय ते सगळे त्या सुम्याच्या अधीन कर. जाय तेवढे हांव करता म्हूण आमी चिंतला जावं फुरो तर फेल जाला, जावंक ना. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याच्या हातान कर, त्या सुम्याच्या हातान समर्पण दी. पळय, सगळे ताच्या अधीन कर. तो सगळे चलोवन व्हरतलो. तुवें गत करची गरज ना, तुवें कावचेची गरज ना, तूं भियोवची गरज ना. त्या सुम्याचे पूर्ण पातयेणी दवरून ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, त्या सुम्याक आमी वाकणया, त्या सुम्याक आमी दिनवासया आनी स्तुती करया आनी म्हणया वेळार प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. सुम्याची तुका आमी प्रणाम करता, तुका आमी महिमा दिता, वाकणटा, दिनवासता, तुका आमी नमस्कार करता. सुम्या तू आमचो राय आनी आमचो धनी जावन आसाय. तू आमचो जीवदातर जावन आसाय. तू आमचो आसरो जावन आसाय. तू आमचो भरवसो जावन आसाय. सुम्या तुका आमी वाकणटा. सुम्या सकाळीच्या वेळार जीवितोचे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळार देश कीर्तनाची उतरां आमच्या तोंडांत आमी उसारया, आमच्या कुडींत आमी अनुभव करया सुमेची दैवीक सकत ह्या सकाळीच्या वेळार. आनी म्हणया कीर्तनान 8:22 ओळी 1-9 पर्यंत सांगाता. म्हणया सर्वेस्परा आमच्या सुम्या कितले वर्ते नांव तुझे सगळ्या पृथ्वीर, मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारलाय. ल्हान भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडांत तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. अशें तूं तुज्या दुस्मानांक खालते करताय. तुझ्या वैरींचे आनी विरोध्यांचे तोंड दांपयताय. तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर, तुवें कांसयल्या चंद्र आनी नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंता, मनीस कोण ताचो उगडास करचा, मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करचा. तरी पूण तुवें ताका देवदूता परसिल्लो ल्हान केलाय. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय. तुज्या हाताच्या कृत्याचेर ताका अधिकार दिलाय. सर्व वस्तू ताच्या पांयतळाक घालाय. बकरे आनी गोरवां, रानांचो मनजती पर्या, आकाशाची सुकणी आनी दर्यांतली मासली, सागराच्या वाटांनी भोंवता ते सगळे ताच्या अधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या सुम्या कितले वर्ते नांव तुझे सगळ्या पृथ्वीर. भाऊ आपुरबाईची टेस्टिमनी आस्वातेर आसा. आमी आयकूया आनी आमच्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव वायलेट नालासोपाराथावन म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. मेच्या 30 तारखेर राती म्हज्या घोवाक मस्त प्रॉब्लेम जालें ब्रिदिंगाचें.
आनी तेजें ऑक्सिजन लेवल डावन जालें. आमी मस्त भियेल्या. हांवें राती ताका स्टीम दिलें आनी नेक्स्ट डे 31 हांव ताका डॉक्टरा कडेन घेवन गेली. आनी डॉक्टरान सांगलें तेजें BP मस्त हाय आसा आनी तेजें ऑक्सिजन लेवल एकदम लो आसा. तुमी आतां तेजें CT स्कॅन करात आनी तेजें ब्लड टेस्ट करात म्हणून. आमकां मस्त भेन दिसलें. हांव जाणा आसलेलें ब्रदर प्रकाशाचें प्रेयर एकदम पावरफूल आसा म्हणून. कित्याक आमी नोव्हेंबरांत हांव तेजें सगळें सकाळींचो तो 12-15 मिनिट्साचो व्हिडिओ, पयले थर्सडेचे प्रेज एंड वर्शीप सांजेचें आनी पयले सॅटर्डे नायट विजील आमी पळोवन आसल्या. आनी आतां देव एकाकुलतेचो तेर्स आनी मागणें जिजस विथ नायट रातीचो व्हिडिओ आमी पळोवन आसा. हांवें कुडले ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें आनी ताका हांवें अशें म्हणून सांगलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका सांगलें, बाये तूं कांय भियेनाका, आमी तुज्या घोवा पासून प्रे करतलो आनी तूं हें जेरेमिया 33:6 तूं रिपीट करते राव. आमी तें रिपीट करते रावल्या. आनी नेक्स्ट डे आमी दुसऱ्या डॉक्टराचें ओपिनियन घेतलें आनी ताणें सांगलें तुमी कांयच टेस्ट करचे नाका, तुमी खाली एक कोवीड टेस्ट करात. आनी आमी कोवीड टेस्ट केलें आनी आमी हें जेरेमिया 33:6 आमी रिपीट करते रावल्या. कित्याक आमकां सुम्या देवाचेर भरवोसो आसलेलो. ताणें सांगलें तूं सतमानसी जाल्यार तूं महिमा पळयतलें आनी आमी ती महिमा पळयलें. म्हज्या घोवाचो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवाक धन्यवाद दितां, ताची स्तुती आनी ताका अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक म्हज्या काळजांत हांव ताका ताचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमी देवा लागीं मागता ताणें शिकूचें तें वर्ड ऑफ गॉड सगळ्या संवसाराच्या कोनशा कोनशार सगळ्यांच्या घरांत तें पावोवन दी म्हणून हांव देवा लागीं मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया. अपूर्वाची टेस्टिमनी आमी आयकल्या त्या सोम्याक आमी आयकून घेवन आसा. देवाचें उतर म्हणटा किर्तनांत 22:8 म्हणटा की तरी पूण तुवें ताका देवदूता परस इल्लो ल्हान केलाय, महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय, तुज्या हाताच्या कृत्याचेर ताका अधिकार दिलाय, सर वस्तू ताच्या पांया तळा घालाय. आज मनशाक आज देवदूताचे इल्लोसो ल्हान तुवें केलाय. मात्र महिमेचो आनी मानाचो मुकुट हर एक मनशाक तुवें दिलाय. तुज्या हाताच्या कृत्याचेर ताका तुवें अधिकार दिलाय, सर वस्तू ताच्या पांया तळा घालाय. पळय म्हणजे कितल्या अपूर्वाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या फांत्याच्या वेळार ते उतार आमी नियाळया. आज देवाचे उतार म्हणटा तुज्या हाताच्या कृत्याचेर ताका अधिकार दिलाय. ह्या संवसारान कितें पुरा देवान रचला ह्या सगळ्या वस्तूचेर देवान मनशाक अधिकार दिला. कोणाक अधिकार दिला? मनशाक अधिकार दिला. आज मनशा म्हज्या मगचेर आमी काल्पनीक वस्तूचेर खंयच्याय वस्तू भियोन म्हाका भिरांत दिसता, त्या वस्तूची म्हाका भिरांत दिसता. आज जावं हे खंयच्या वस्तूक भियोन आमी त्या वस्तूच्या अधीन जाता. त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की आज तुज्या हाताच्या कृत्याचेर सगळ्या मनशाक तुवें अधिकार दिलाय. ह्या भुंयचेर देवान तुका अधिकार दिला, लँडाचेर देवान तुका अधिकार दिला. जायते पटे म्हणटात की ही भुंय आमची सारकें ना, हे घर आमचे सारकें ना, जागो आमचो सारको ना. आतां तुमी आयकया, हे घर कोणें विकूंक सांगला, लँड कोणें विकूंक सांगला, हे लँडान सारकें ना म्हणला, कितें आसा म्हणला, कितें केला म्हणला. हांगा पळय देवाचे उतार म्हणटा, जिवे उतार देवाचे उतार म्हणटा की आज ह्या सगळ्या वस्तूचेर देवान तुका अधिकार दिला. तूं देवदूताच्यान इल्लोसो ल्हान जावन आसाय. कित्याक म्हणल्यार ही वस्तू सगळी देवान एका उतरान रचली. एकच उतार सांगले जाली. पण तुका आनी म्हाका देवान आपल्या हातान रचला, आपल्या हातान खुद्द ताणें निर्माण केल्ली आमी जावन आसा. मात्र न्ही ताचो श्वास आमच्या नाकाच्या फुडल्यान ताणें फुंकला. ताच्या श्वासाची भुरगीं आमी जावन आसात. म्हणल्यार ताच्या दोळ्या मुखार हांव आनी तूं मोला ती परतून आयकया. ताचो श्वास आमच्या नाकाच्या फुडल्यान ताणें फुंकला. खंयच्या मनजातीक, खंयच्या जानवराक, खंयच्या ह्या संवसाराच्या कृत्याचेर देवान श्वास फुंकूंक ना. देवान जा म्हणली जाली. ही
तुम्ही जागो घरदार आस्पदीक जा म्हणले जाल्यार मनशां तशें न्ही. त्या खातीर मनीस जावन आसा देवाच्या मुखार एक स्पेशल वर्तो ताका मान देवान वर्तो दिला. कित्याक म्हणल्यार त्या खातीर देवाचे उतर आज परतूर म्हणटा की आमकां मातेवा प्रमाणे शुभ वर्तान 10:30 10 30 आनी 1 पर्यंत तुमच्या माथ्याचे केस लागून सक्कड मेजून दवरल्या. तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड देवान मेजून दवरला. एक केस लेगून देवान मेजून दवरला. मनजा तिच्या कितले केस आसात म्हज्या मगजचे देवान ते मेजूंक ना. तांकां रचला, तांकां दिसपडतो खाण जेवण दिता आनी देव तांकां सांबाळना आसा. जाल्यार म्हज्या मगजचे तुझे एक केसाचे लेख देवाच्या दोळ्या मुखार आसा. त्या खातीर तुमी देवाच्या दोळ्या मुखार स्पेशल जावन आसा. तुम्ही चिंती नाकात आवयन सोडला, बाबान सोडला, घोवान सोडला, बायलेन सोडला, आनी कोणी सोडला, बिजनेसान म्हाका चीट केले, ताणें म्हजें नांव पाड केलें, हाणें म्हाका सकयल घाले, ताणें म्हाका कंपनींतून काडला, ताणें म्हाका कामांतून लोटला. आज कितले म्हजें नांव पाड केला. कितली समस्यो, कितलो विचार तुमच्या मोदींत आसा. आज देवाचे उतर म्हणटा म्हज्या पुता तुजे एक माथ्याचे केस हांवें लेख केला. तूं आज म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक आज स्पेशल तूं जावन आसाय, स्पेशल जावन आसाय. आज तूं कितें म्हूण चिंताय? देवाक नाका जालो म्हूण चिंताय गी? जस्ट चिंत. देवान तुका सोडला म्हूण चिंताय गी? देवान तुका विसरला म्हूण चिंताय गी? देवान तुका लोटला म्हूण चिंताय गी? आज देवान तुका आज दोळ्यांतले दुकां गळेशे करून दवरला म्हूण तूं चिंताय गी? आनी देवान तुका शिक्षा दिला म्हूण तूं चिंतून आसाय गी? देवान तुज्या पातकाची शिक्षा फारीपण दिला म्हूण तूं चिंता आसाय गी? ना. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा देवान तुजे एक केस जर लेख केलो जाल्यार तो देव तुजो आनी म्हजो कितलो मोग करता. म्हज्या मोगाचे कितलो मोग करता. आनी परतून देवाचे उतार म्हणटा की आमकां तुमी देखून तुमी भिया नाकात. कित्याक तुमी भिया नाकात. आज कितले पावणे पोरे भयण म्हणटाले म्हाका ब्रदर हांव इतल्या व्हडल्या पाताक केला की म्हज्या जिवितांत ते पुरे एक्सप्लेन कर म्हणा लागले. हांवें सांगलें भाये तुवें कुमसार जालें न्ही गे? वय ब्रदर जाल्यार परतून म्हज्या मोतींत येता हांवें अशें केला. बाये एक पटी कुमसार जाले, जेजून तुजी पातकां बक्षिला, जेजून तुजी पातकां बक्षिला. आनी परतून तूं उडास नाका. तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक, तूं प्रेशस, तूं मोलादीक जावन आसाय. जेजून तुका बक्षिला. त्या देवाच्या मोगांत राव, त्या जेजूच्या मोगांत लिपोवन राव. आनी मुखार तो गिल्टी तुज्या पातां बक्षू ना. तो पातकी म्हणचे जेजून न्ही. तो जुवापणे शुभ वर्तान दावे वळे म्हणटा तो देवसा तुका घडये फटोवन आसा. ताचे उतर आयका नाका बाये. आज अर्घा दी देवाक अर्घा दी. कित्याक देवान तुजी एक केस पूण लेख करून दवरला. ताच्या दोळ्या मुखार तो मोलादीक जावन आसा. ती त्याच भारी बरें फास्टिंग कर मागूंक लागली. 2 दीस भारी डीप मागण्यांत रावली. तिसऱ्या दीस म्हणटाली ब्रदर हांव एन्जॉय करन आसा जेजूच्या मोगान, जेजूच्या उतरान हांव इतलो खुशाल जावन आसा की हांव हर एक कडेन आज मागून आसा. म्हज्या मोगाचें ते म्हज्या आनी तुजे जिवीत जावंक जाय. परतून देवाचें उतर म्हणटा जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्याकी चड मोलाची तुमी जावन आसा. जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्याकी मोलाची तुमी जावन आसा. इतले तुमी चिंतात की आज हे उतर क्लेम करा एटलिस्ट ते 15 पटी म्हणा. आज आमकां स्वतंत्र आत्मे आमचे तर भायर सुरू होते. आज म्हणाय उतार खंयचे माथ्या वाप्रमाणे शुभ वर्तान 10:30 आनी 31 वळी. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 30 to 31 बऱ्या रितीन म्हणा म्हज्या मोगाचें. परतून देवाचें उतर म्हणटा आयजाया प्रवाद्या पुस्तकान 3:4 वळी 4. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 4.
तू म्हजे दिश्टीक मोलादीक देखून पळया तू म्हज्या दिश्टीक मोलादीक देखून तुका मान फावो तुका मान फावो प्रकाश तुका मान फावो रिचा तुका मान फावो रेचल तुका मान फावो लुडविन तुका मान फावो मारिया तुका मान फावो जॉर्ज तुका मान फावो म्हज्या दोळ्या मुखार तू मोलादीक म्हणया आमी म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशांक दिता आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रांक दिता. सगळे सांगता म्हणया आमी तू म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशांक दिता आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रांक दिता. हालेलुया हालेलुया. सकाळच्या वेळेक भोव अपुर्बाईची उतार म्हणटा की तू म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदलाक मनशाक दिता. हांव तुजो इतलो मोग करता की तुज्या बदलाक आज हांव तुका मनशाक दिता हांगा पळय 20-22 हजार लोकांक दिला देवान आमच्या हातान कित्याक ताचे उतार दिव आज तुकाय देव तुज्या कुटुंबाक तुज्या भुरग्या बळाक आज जावं फुरो तुजे कंपनी कितलो लोक आसा जावं फुरो खंय कामां हात घालता थंय आज तुका देव तुका मनशाक दिता मात्र न्ही आनी राष्ट्राक तुज्या हातान दिता देव. आज राष्ट्राचो अधिकारी तूं जावंक जाय आज कंपनीचो बॉस तूं जावंक जाय फेल म्हणल्यार सुवातेर उबे रावंक जायना म्हणल्यार सुवातेर तुवें रावंक जाय ही देवाची मांडावळ कित्याक ताच्या दृश्टीन तूं मोलादीक जावन आसा ताच्या दृश्टीन तूं मोलादीक आसलो वयसरा तूं खंय वच तूं विन जाता. देवसराच्या दोळ्या मुखार आमी मोलादीक जावंक नजो म्हळ्यार पाताक राग द्वेष बेबतेपण अनिश्कळपण भोसडपण अहंकार गर्भ अनिश्कळपण ह्या वायटांतून आमी मेकळे जावया. देवाच्या दोळ्या मुखार पवित्रपण भाग्यवंतपण नितीवंतपण आज आमी अनुभव करया. आमी खंय गेला रे त्या समेच्या दोळ्या मुखार आमी मोलादीक जावन आसल्या कारणा खातीर आमी जैत जोडून घेतली जातली. हालेलुया हालेलुया. इसाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 40:9-16 Isaiah chapter 49 verse 16. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवाचेर बरयलां तुजे वण्टी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळट्याचेर बरयलां तुज्यो वण्टी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. तुजी वणत तुज्या घरची वणत सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतयला. तुज्या वण्टी भितर कोणी रावना तुज्या वण्टी भितर कोणी येवंक शकना. ती तुजी वण्टी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. कोणय कितलोय लोक आजुनी म्हणटात की आमच्या घरा भितर कितें केलां म्हाका आयकता सैत त्या बेजार आयकता. देवाचे उतार पळया एक म्हज्या आनी तुज्या कोणी म्हज्या परिचय मनशान कितें सांगलां तुमकां तुमच्या वण्टी भितर कितें केलां म्हण हांगा देवाचे उतार म्हणटा तुजी वण्टी म्हज्या दोळ्या मुखार सदांच आसात. म्हज्या दोळ्या मुखार तुजी वण्टी सदांच आसा. तुजो लँड म्हज्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. कोण तें करूंक शकता कोण म्हज्या मुखार येवंक शकता खंयची पदवी येवंक शकता जायना म्हज्या मोगाच्या. त्या खातीर आमी ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक आमी ताचेर रत्त दिश्ट लावन रावया. काल्पनीक आनीचेर वेचे नाका. पळय तुमी उदरगते पावतले वेगीच्या वेगी तुमची मोत बंद जाल्ली नितळ जातली. तुमी हातागेल्ली काम आशिर्वाद जातल्यात. तुमची भुरगीं बाळां पदवेन भरतलीत. तुमची भुरगीं बाळां आशिर्वादीत जातल्यात. तुमची भुरगीं बाळां आज भायर वचूंकी बऱ्या कामाकी उदरगतेक आज आशोन आसात. तुमी त्या देवाचेर नदर लाया उडास करा. तुमच्या माताचे केस जण एकल्याचे ताणें लेखन दवरला. ताच्या दोळ्या मुखार आमी जण एकले मोलादीक आयचे वर्ड ऑफ गॉड परतून रिवायंड करून पळया आनी बऱ्या रितीन बरोवन दवरा. हे उतार आमच्या जिवितांत आयच्या दिसपट्ट्या त्रासांक ते लघु जावन आसा. तो जेजू आज आमकां चलोवन व्हरता. आमच्या दोळ्या आमी धांपया आनी प्रत्येक तरान आमच्या सुम्याक आमी अर्घ्य दिवया. आयचो दीस आमकां ताणें फावो केला मात्र न्ही आमकां तो राखून व्हरता सांबाळ व्हरता. ताच्या मोगा लागीं आमी रावया ताका आमी आराधन करया अर्घ्य दिवया स्तुती करया दिनवासुया नमस्कार करया आनी म्हणया
गावामे सगळे सृष्टी संगी तू म्हूण सर्वेश पोरतनी वर्णूक आमच्या जायना पदवी तुझी वर्ती कशी गाव तुझी कीर्ती प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकूळ तुझी दागय जीवी तुझे लाभय देवा आमच्या काकुळदारा प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकुळ तुझी दागय जीवी तुझे लाभय देवा आमच्या काकुळदारा ते बर आमकां समी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. मोगाळा बापा आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता बापा. बापा जेजूच्या रक्तान आमकां धुनी नितळ बापा. पवित्र आत्म्याच्या दैवीक सत्यान आज आमकां भर बापा. बापा प्रत्येक थरान आज आमी मागता आमी हाता घाल्ल्या कामाचेर दिसपट्ट्या ग्रासाचेर आज आमकां आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू फाल्यां आयतारांत स्पेशल प्रोग्राम बी दवरला. प्रत्येक तरान थोडी मांडवळ हांगा आसा आयकून घेवया कित्याक एक हप्तो स्पेशल प्रोग्राम आसा. आयतारा भुरग्यां खातीर विशेष भुरग्यांची देण्यानातल्या खातीर विशेष रितीन आमी मागतले. आयतारा दीस भुरग्यांची देण्यानातल्या खातीर विशेष रितीन मागतले. सोमारा दीस युवा जाणां आनी भुरग्यां खातीर मागतले. मंगळारा दीस काजारा जोड्यां खातीर कुटुंबां खातीर. बुधवारा दिसा काम नातल्या खातीर. ब्रेस्तारा दिसा पवित्र सभे खातीर आनी भगवान बापसाहेबा खातीर सगळ्या काडिनाथ बिस्पांत ह्या संघा खातीर धर्म भयण्या खातीर. शुक्रार सगळ्या पिडेस्तां खातीर. शनिवार 11 दीस जावन आसा. जण एकल्यां फेंतेकोस्ते परबेच्या दिसा बरी पवित्र आत्म्याच्या मागण्या खातीर मागतले. म्हज्या मोगाच्या न्हू आयतारा दीस विशेष रितीन भुरग्यांचे देण्या खातीर मागता आसतना तुमची खंयची पॅटिशन आसता आमच्या मोबायलार धाडी नाकात. हांगा एक नंबर दिता सकयल पळया 9702151367. हांगा ह्या भयण लिनेट म्हूण ह्या भयणीक तुमी थंय वॉट्सअप करयेत. ते वॉट्सअप सगळे लॅपटॉपार बरोवन घेवन गोबायलाचेर नांवां कितलीं वर्सां भुरगीं ना तितलेंच पुरो. आनी खंय हॉस्पिटलाक गेले थंय गेले हे गेले ते पुरो नाका कितें देव जाणा. देव ते पुरो विसरना. देव तुमकां भुरग्यांचे देणे मात्र फावो करता. त्या खातीर ते पुरो विसरचे नाका आमकां. खाली मुजेर सो एंड सो इतले वर्सां म्हाका भुरगीं ना प्लीज म्हाका जालें तितलेंच. थंय ते भयण पुरो बरोवन घेवन आमी आयतारा सगळे पॅटिशन दवरन आमी मागता. तुमकां आयतारा 12 वरां भितर धाडयेत. आज रातीत धाडूंक ट्राय करा. आज रातीत धाडूंक ट्राय करा ह्या नंबराचेर. खाली व्हॉट्सअप मात परतून कॉल करून विसर नाकात. प्रेज द लॉर्ड. जण एकल्यांक देव आशिर्वाद असो. पवित्र दीस आज फाव करून दी म्हणून मागता. आमेन.